हा सध्या शॉपचं रेता 27 वर्ष झाली. माझे मावान माव चलयतालो शॉप कितले वर्सां खबर ना, बट तेजे कडेन जायन तेन्ना 27 वर्स जाली हांव शॉप चलयता. आनी देवस्थानान तेणे म्हाका सांगलेले की देवस्थानान हे आमकां म्हणजे पायप घालून जागा दिल्ली आशिल्ली. तशीच सगळीं हांगा 40 शॉप लागलेली आशिल्ली न्ही, आनी मागीर ती थोडी जाली आसात जाल्या म्हणजे तेतून देवस्थानचे तेतून. आनी पयली सगळें बरें चलतालें, आतां हे 2 वर्सां जाले हेंच्यानी सांगले कितें तेंच्या मनान आयले आमकां आपोवन हाडून तेणे सांगले. आमचो डिमांड आसा की आमची जी शॉपां आसा थंयच आसू. तेंच्यानी आमकां सांगले की आमकां मातशी ती आडकड येता फुडली, ते फुडली आमी शॉपाची 1.5 मिटर शॉपाक कट केल्या आनी मातशी फाटी म्हणजे आमकां आसा तशेंच रावून दिवं जाय न्ही. तेंच्यानी सांगले म्हणटा आमी ती शॉपाची फुडली पाकी आसा ती कट करून फाटल्यान घेतली आनी आमकां सांगले फाटी घेतले की अशेंच उरतले. आनी आतां येवन येवन आमकां अशे त्रास करता की आनी वाडोवं नाका फुडें म्हणून तें आयकून आमी आनी फुडें सुद्दां नाका म्हणलें, कोण बाबा वाडयता नाका आनी वाडोवं कित्याक बाकीच्या हातीय त्रास करतली अशें तर करूनय ते अशे त्रास करता. तेंकां लास्ट सांगलें ती तर आतां आमचें आयकना जाल्यार आमी तेंका कितें करपाक तेन्ना आमी जेन्ना कोर्टान हायकोर्टान गेले तेन्ना आमी थंय हायकोर्टान वचून फायट करून जी आयज तेंच्यांनी पंचायतीक की हायकोर्टान नोटीस दिली की तेंचेर तुमी कितें तरी लिगल काय इनलिगल हेजेर शोध घेवचो आनी तेजेर कितें तरी एक्शन घेवचें म्हणून. त्या हेजे स्टेजीर आयज पंचायत एडिशनल डायरेक्टराक एडिशनल डायरेक्टराक आमी अपील केल्या तेन्ना आमकां थंय स्टे मेळयली आसा. आमी हांच्यान कशें चालचें ना. तेंच्यांनी आमकां सांगलें मास्टर प्लॅन करता, मास्टर प्लॅन करून आमकां हांच्यान भायर धांवपाक सोदता.